हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चॅनल. सगळ्यांक मायमोगाचा येवकार म्हगेल्या यूट्यूब चॅनलाक. आता तुमच्या मुखार दवरता म्हजी मोगाची माय. माय थंय सगलो लोक चयत काय के संवसारांक आं तेंक सगल्यांक कितें सांगत तूं? कोण सांगता तूं कितें सांगता आयकोंक बरी येना मगे मायक हांव. म्हाका आयको येना. होय सगळीं चोयताय तुका येवगता. वय ही ही मुगेली मोगाची माय खंय आहाय ते रा ती दिस पडटी लोक चोयत तुका. आहा वय वय रागे रागे ना ते आमकां लागून जायत कास्तीक काळाप भुरगपणीक जायत काम कोलतेन जायत हें केलां. आनीक हांव आयर्लंड तेगे म्हणटा गोड गोड हुस्केता पूण तितूंक कोण दाखय नाही. वय गे रागे हांव उलयता तें आयक गे. हांव मांज बारार हांव ल्हान आसतना हांवें जायतो कास्तीक काळा ते बरार कोणा सांगता आतां लोकां सांगता. आनीक जेन्ना माय ल्हान आसता हांव ल्हान आसतना हांव व्हडलो घरांक आमी सगळीं 6 जाण भुरग्यां. हांव व्हडलो म्हणटरीच म्हाका बांयचें उदक बी हाडूंक पडटालें. तेन्ना टॅप आसोनाय. हांव ह्या हांदाचेर शिदी आनी हातांक कॉर्स घेवन आमगे सजऱ्या थिंग बांयचें हांव उदक हाडटालो. मायक हेल्प कोतालो. तेका लागून मुगे हें भूज मातशें आतां सकयल देंवता मातशें. कोणा सांगता आतां लोकां सांगता म्हाका सांगता ना लोकां सांगता. आनीक जेन्ना माय चपाट कोताना सकाळीं हांव ते वडीत जावं 14 12 वर्सां कितें आसतलो. मायक हांव चपाट करूं हेल्प कोतालो. चपाट्यो चाव जावं शीत करपाक एक एक पाट माय सकाळ फुडें उठोवं जायनासलो ते कडेन. तेदोन हांव चपाट कोता सगल्यांक भाव भयणी सगल्यांक हांव चपाट करून सगल्यांक चपाटी च्या बी हांव कोतालो. आनीक मांज बारा हांव निरोल पोसून बी रोवपाक वयताली ते बारार उदक घालपाक निरोल्यां उदक घालपाक हें करपाक. मागीर माय उडको आसा तुका निरोल्यांक कोणाक आवडटा आतां मागीर कळ्ळें ना तुका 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 जाता. हांव लोकां सांगता लोक चोयतो तुगेलें चोयत तुका लोक. तुजे बारा तुका निरोल्या येता तो उडको आसना तुका. हांव उडको आसना हांव निरोल्यां वयता ते उडको आसना तुका. वय जाणा मागीर सांग लोकां सांग तुजे बारा येतालो तो येना. आं मागीर हांव निरोल्यांक जावं जालें आमकां मागीर जालें काणगां रोवपाक हांव मायक जायत हांवें आदार केला. आनीक आमी आतां घरा कितें करता पांय मुगेलो बोटीचें काम करतालो. आनीक राग गे सांगत तें आयक गे. हांव बोटीचें काम करतालो. आनीक आमगे गाय आहली आमी राखोन दिल्ली गाय एक. जेन्ना गाय पील काण हाड म्हणटरीच आतां मला नाद जालना रे म्हाका गोंय राग आतां आसतना मुगे मायक मातशें आयकूं येना कित्याक मुगे आयकोन जबर येना ते. पूण तें हांवें सांगिल्ले भाशेन मुगे मायन जायत कास्तीक काळा. आतां बिस्कीट च्या पिला बिस्कीट बी काय हेन्ना आगे आयक हांव लोकांक उलयतां. आमकां आयकयना तें आनी कितें उलयता व्हरोन गेलें आतां केलो तें वचना माय केलो तें वता उडगास सदांच वता. लोकां चोय कोणाक फायदां चोय मेलो मनीस गेलो जालो राग केलो तें सदांच वता तें केन्नाय वचना. जना भायर बी मागीर घेवन येतालें तांदूळ तुका चोयत तें तुका कितें सांगो सोदिता. कोण चोयता लोक चोयता तुका. कोण चोयता तुका लोक चोयता लोक मुको जातो मागीर तुगे. वय मायक आतां मागीर तूं कितू वर्सां आतां तूं कितू वर्सां म्हाका वय म्हाका जालें जातलीं 9 वर्सां. रोगी ना 9 वर्सां 41 तरी 1942 न्हू गे तूं 41 हांव 40 वय 41 42 जावं 41 1941 तुली हय मागीर आनी तूं मायक आमगेली 1941 जालो ती. आनीक ती आतां 85 वर्सां मायक 85 जालें 85 जालें तुका थोडें. हय म्हळ्यार जावं म्हण तूं आहा भलाकी म्हळ्यार पांय मातशें आताय मुजे सुस्ताय कितें करया जाता वय गे तें जाता एज जाता जाता तें जाता मुजी पांय कोण हातां रांदून कोण
रानू कितें खाता ती च्या देस चाच कोण हातां च्या चेडो हाडीत म्हाका मावपेस कोण वय गे म्हळ्यार तूं तूं लोकांक कितें सांग वयता सगळे लोक चोयत तुका हें लोक चोयत गे कोण म्हणटा लोक चोयत तुका सगलो आख्या संवसाराचो कोण तांकां- आमी कोणा ते आयको येना मातशें जावं म्हण तूं कांय पडना कितें मनशाक एज जाल म्हणटरी कितें जाल्यार कितें हें जाताच सगलें आहा तें आयज तेक फाल्यां म्हाका तशें करून एज प्रमाण तें मागीर मनशां जाता आयको येना आनी कितें जाता आनी कितें जाता जावं म्हणटा सद्या माय मुगे आनी ती चड म्हाका लागून चड हुस्क्यात ती फोन कोना जाल्यार फोन कोना म्हणून हें कोता मगे कोणाक उलयता तूं आतां होय मुकोडे तूं कोण लोकांक उलयता आमकां आयकयना जाल्यार कितें बरो कळटा आनी कितलो वरां जालो फाल्यां पर वयता चोय वरां मुगे 3 तारखेक फ्लायट आसलो ती कॅन्सील जाल्या देवागे प्लान आहा देव कितें करपा आहा तें बरो देव केलो तूं कपा पिता ना न्हू पिना कित्याक सगळें पिता कोपा पिता सगलें पिता वय लायफ शॉर्ट नाका मोडे हांव या पोट बेड पोट हिचें हय कोपांत म्हाका 66 जाली आनी कोपान पिना म्हणून कितें कोपान थिंग थोंडाय पडा थिंग कोपा येदें मारूंक पडा मातशें आं आं मागीर थिंग थोंडाय एक दीस काडना काय केसो थोंडाय पड थिंगा मागीर तूं खाता पांयांक कॅच बीच येताय थोंडायेन पिना जाल्यार कॅच येताय पांयांक पांय धुलो जालें पांय सुचताय ते कितें करया तें दोतोर सांगता तें नॉर्मल आमचें जातालें तुमच्यान जातालें ओके इतल्यान हांव मुगे हो दाखोवचो व्हिडियो बरो ना म्हाका चड हें जातालें मेबीन लोकांक देव बरो कर मुगे तुका सगळें हांव समजता तुमकां हो मुगे व्हिडियो तुमकां लायक जाला आसतो म्हूण मुगेली माय भुरगपणी जायत कास्तीक काडा आमचो ल्हान आनी ते बारेन म्हाकाय बी कास्तीक पडा जेन्ना हांव 12-13 वर्सां आसतना जायत हेल्प कोतालो आनीक आमचे भुरगेपणीक कितें हांव लेज्या मारी आसलो तेन्ना म्हाका हांव 12-11 वर्सां कितें आसलो तेवड्या लेज्या मारी आसलो आमी लेज्या मारी म्हणटरी ती आमगे कितें जातालें आमी लेज्या मारी आसतना आमकोळे हिसाब घेतालीं केसो हिसाब कोणा हेल्प केला ते आमी कितें कोताले जेन्ना फ्री टायमार सुटे टायमार आमी आमगे शेजऱ्यां कडेन विचारूंक वयताले कितें काम आहा करपाचें कितें पसऱ्या व्हरून कितें हाडपाचें अशें करून आनी तें केलें म्हणटरी मागीर लेज्या मारी आमी थिंगा सांगताले अमकें एक हेल्प केलां 2 जाणां हेल्प केलां तें सांगूंक पडटालें थिंगा ते भाशेन आसलें आनी आतां म्हाका खबर ना आतां हिंगा लेज्या मारी आमगे कोपला जाता कितें तें हांवूय नोको हांव काय आसना न्हू आनी आमच्या टायमार तेशें कोन्न आसलें लेज्या मारी आमकां काम केलो तो हिसाब दिवचो पडटालो एकदम बरें म्हाका एकदम आनी हांव स्पेशली लोकांगे शेजऱ्याक वयतालो कितें हेल्प करूंक जाय काय म्हूण कितें पसऱ्या व्हरून कितें हाडपाचें तें सगलें आनी तें हाडून दितरीच थिंग मागीर लेज्या मारी सांगप काम कितू हेल्प केलें तें आनी तुमकां सगळ्यांक चड देव बरो करूं म्हणटा आनी तुमगे उगत पिडे कोना कोण सबस्क्रायब केलें ना सबस्क्रायब केलें बाबा आनी मुगे फूल चॅनला फूल सपोर्ट करे आनी कोण केलें तेंकां चड देव बरो करूं गुड नायट